मुखाच्या आसरे टीव्हीच्या विक्षकांनो तुमकां हांव स्वागत मागतां। आमचे कार्यक्रम जावन आसा क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय। तशें म्हणल्यार तुमच्या मतीक भोगता आसतलें क्रिसमस आयलो, क्रिसमसाक तयाराय आसतली म्हणून न्हय। हांगासर आमी एक संगत सांगूंक आशेता जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार जावच्या विशयांत। कित्याक पवित्र पुस्तकांत हर एक संगती बरोवन आसात। आदिमागा प्रवाद्या मुखांतर देव विविध रितींनी उलयलो आनी अकरेच्या दिसांनी देव आपणाच्या पुता मुखांतर उलयता। ते सर संगती पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसात। क्रिस्त ह्या संवसाराक येतलो, परत्यान येतलो, कित्याक 2000 वर्सां आदीं तो आयिल्लो। तो सगळ्यांक बचाव करूंक सोडवण दिवंक आयिल्लो, एका सोडवणदार जावन आयिल्लो। पूण आतां येतलो कोण सगट सोडवण जोडलां तांकां आपोवन व्हरूंक येतलो। कित्याक पवित्र पुस्तकांत सर संगती बरोवन आसात। देखून ह्या म्हयन्यांत आतां डिसेंबर म्हयनो आरंभ जालो, लोक सकट तयार जाता क्रिसमसाक। वय नवे वस्तू घेवचे, ह्या बालमिशांक कुसवार करचो, भुरगीं गर्दनाचो गोठो करचे, ह्या सांताक्लॉज असले संगतींनी सकट तयार करनासात। कित्याक क्रिस्ताचो जल्माचो दीस आचरण करचो काळ आयलो। पूण निजाकी क्रिस्त संवसाराक जल्माला, पूण आमच्या काळजांत जल्मा लागीं आमकां सोडवण आयलां गी। ह्या विशयांत आमी देवाच्या उतरां वरवीं कितें तें बरोवन आसा ते एक हर एक उतरां आमी काडून आज तुमकां विवरतले। देखून एका एक टायटल दिलां आमी क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय। वय क्रिस्त बेगीनचो असो आसा, पूण जाणवायाच्या अभावान होजाया प्रवादी म्हणटा 4 अध्याय 6 वळींत म्हणटा, गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजे परजेचो नाश जावन आसा म्हणून। वय खंयची गिन्यान? जाणबाय म्हणल्यार संवसाराची जाणबाय हर एकल्यांक आसा। विज्ञान, तंत्रज्ञान असल्या सर संगतींनी हर एकल्यांक जाणबाय आसा। शिकपांत जायते मुखार गेला, पूण पवित्र पुस्तकाची जाणबाय, देवाच्या उतराची जाणबाय ह्यो हाचो अभाव आसा म्हणून होजाया प्रवादी म्हणटा। देखून ती जाणबाय आमी वांटूंक आयल्या। कित्याक क्रिस्ताच्या येण्या वेळार हर एकल्यांनी तयार जावंक आसा। क्रिस्ताच्या येण्या वेळार जर तूं तयार जायना जाल्यार कितें जातलें, तूं तयार आसल्यार कितें जातलें, ह्या उरल्यांक गत कितें जातली, सर संगती आमी ते सविस्तार जावन तुमकां ते आमी सांगतले। देखून आरंभ जावन अंत म्हणसर हर एक एपिसोड तुमी पळयशात जाल्यार हातूंत सर संगती तुमकां कळटल्यो। हांगा हे विशयांत आमी आज काडूंक वता पवित्र पुस्तकांत क्रिस्ताच्या येण्या विशयांत जायते कडेन बरोवन आसा। हांगा आमी तुमी पळयतात 3 गॉस्पल, मातेव, मार्क आनी लूक, हे 3 गॉस्पलांत बरोवन आसा। मॅथ्यूचे चॅप्टर सगळो चॅप्टर 24 आनी 25 जेजू क्रिस्ताच्या दुसऱ्या येण्या वेळार कितें जातलें, कसो येतलो, ताचें येणें कशें आसतलें, ताचे उपरांत कितें जातलें, सर संगती जेजूनंत आपणाच्या संवसारी जिविताच्या काळार ताणें हें कळयलां। तशेंच मार्काचो वांजेलांत 13वी सगळी अध्यायांत आसा, थंय एंड टायमार कितें जातलें, ट्रिब्युलेशन म्हणटा ह्या संकश्टाचो काळ कितें घडटलें, कशें घडटलें हें सर संगती हांगासर बरोवन आसात। आनी लुकाच्या वांजेलांत 17वी अध्याय 20 तावन 36 म्हणसर, तशेंच 21:7 तावन 36 म्हणसर सरस्पराचो दीस येवचो आसा म्हणटा। सरस्पराच्या दिसा विशयांत सर संगती हांगासर बरोवन आसात। तशेंच ओल्ड टेस्टामेंटांत, पोरण्या टेस्टामेंटांत आदिमागा प्रवाद्या मुखांतर देव जायत्या विधानांनी उलयला। कित्याक देव केदाळार कसली एक शिक्षा ह्या प्रतिकार ह्या संवसाराचेर ताचो एक राग क्रोध येवचो जाल्यार ते आदिमागा प्रवाद्या मुखार कळयतलो। आमी पळयता आदीं पुर्तुगाल आयिल्लो, पूण नोयेक जे देवान परत्यान पयलींच कळयल्लें आनी नोये वचून परगट करता, पूण लोक आयकूंकच आयकना। पावस आयलो, वय पावस आयलो म्हूण सकट एन्जॉय करीत रावले, पूण केदळा नाका म्हणसर उदक आयलें गी त्या दळा लोक सगळो घुस्पट गोंदळ जालो, बिजुडलो, हाक बोब मारूंक सुरू केली। पूण तेदळ म्हणसर मोयजी आनी ताचें कुटाम तारवां भितर वचून शाबीत कांय उतरून गेल्लें। तशेंच सोदोम आनी गोमारांत
थंय देव गंधकाचो पावस वत्ता नाही देव अब्राहमाक पयलेंच कळयता आनी थंय तावन लोताक आनी त्या कुटुंबाक भायर हाडूंक तो सूचन दिता. तशेंच 11च्या काळार देवाचो क्रोध संवसाराचेर येतलो आनी सगळो नाश जातले. पूण हे सर संगती देवान आदींच कळयलात. आमी पळोवंक गेल्यार इजाया प्रवादी 13वी अध्याय 16 म्हणसर डिस्ट्रॅक्शन फ्रॉम आल्मायटी म्हळ्यार सरस्पराचो क्रोध देवाचोच क्रोध ह्या संवसाराक येवचार आसा. कित्याक देवान एक सोडवण्याची वाट तयार केल्ली जेजू क्रिस्ता मुखांतर. त्या सोडवण्याच्या वाटेन कोण येवनात गी, देवाच्या आपोवण्याक कोण तयार जावनात गी, ह्या जेजू क्रिस्त वाट जावन आयिल्लो कोण त्या वाटेन वचूनात गी, तांचो हर एकल्यांचो नाश जातलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. तशेंच इजाया प्रवादी 24:1-6 थंय बरयला लॉर्ड मेक्स द अर्थ एम्प्टी. देव सगळो संवसारच खाली करतलो म्हणून बरयलां. कित्याक देवाचो क्रोध ह्या संवसारार येतलो. तशेंच जेरेमिया प्रवादी 25:32-33 म्हणटा डिजास्टर वील स्प्रेड फ्रॉम नेशन टू नेशन. सगळ्या संवसारार देशांचेर एक फारीकपण ह्या प्रतिकार झगडे नाना तरेची पिडाचिडा येताली म्हणून थंय बरोवन घाला. तशेंच जेरेमिया प्रवादी 30वी अध्याय 7-11 जाकोब ट्रबल म्हणटा 11च्या दिसांनी इस्रायलाचेर येवचे कश्ट कठीण क्रिस्ताच्या 70 इस्वेंत कठीण रितीन तांकां रोमान सोजेरांनी तांच्यो विधवावळी केली आनी ते सगळे देशांतर गेल्ले. पूण परत्यान येवन एक राष्ट्र जावन उत्पन्न जाला. पूण परत्यान जाकोबाचे ट्रबल म्हणल्यार इस्रायलाक व्हडले संकश्टाचे दीस येतले. कित्याक जेजू क्रिस्ताक तांणी सत मानलो ना. ते शिराप तांणी तांचेर घाण घेतले. थंय पळोवन जाल्यार आमी पिलात पेचाडटलो जेजूक सोडूंक. पूण तो लोक म्हणटा हो अपराध आमचेर आनी आमच्या भुरग्यां बाळांचेर येवं दी म्हणून जेजू क्रिस्ताचो रक्ताचो अपराध त्या दिसा ताणें घाण घेतलो. अजुनी तांचेर तो अपराध आसा. केदाळा ताणीं क्रिस्ताक वळखतात म्हळ्यार 7 वर्सांच्या त्या क्रिस्त विरोधीच्या काळार ताणीं 11च्या 3.5 वर्सांच्या काळार ताणीं क्रिस्ताक सोमी सोडवणार मेस्सिया म्हणून स्विकार करतात. त्या टायमार देव तांच्या कुमक्याक येतलो. हें सगळें तुमकां एजेकिएल प्रवादीच्या 38 आनी 39 खंयची राष्ट्रां त्या टायमार इस्रायलाचेर धाड घालतले म्हणलें तातूंत संपूर्ण रितीर बरोवन आसा. देखून तुमी वाचयेत एजेकिएल 38 आनी 39. तशेंच जेरेमिया प्रवादी 31:8 म्हणटा आय वील ब्रिंग दॅम अँड गॅदर दॅम एंड ऑफ द अर्थ म्हणटा. संवसाराच्या पोंतांत सगळो विस्तारून गेल्ल्या क्रिस्ताच्या 70 इस्वेंत इस्रायलाचेर धाड घाल्ल्या वेळार सगळो लोक गांव देश सोडून सगळ्या संवसाराच्या पोंतांनी विस्तारून गेला. पूण 11च्या दिसांनी आपूण परत्यान तांकां इस्रायलाक हाडटलो म्हूण देवान बसयल्लें आनी तें आतां कंप्लीट जाता आसा. जायतो लोक फाटीं येयला, लोक फाटीं येती आसा आनी तें कार्य संपूर्ण जाती आसा. हें सर पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. तशेंच दानियल प्रवादीच्या 12व्या अध्यायांत 1-4 म्हणटा देर वील बी ए टायम फॉर ट्रबल. एक व्हडा संकश्टाचो काळ येतलो म्हणटा. संवसारांत व्हडले संकश्ट येतले, हर एक लोकांचेर संकश्ट येतले म्हणून दानियल प्रवादी बरयता. कित्याक कोणें क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावना, कोण क्रिस्ता सांगाता वचूंक तयार जावना तांकां सर्मांचेर हे संकश्ट येतले. जोएल प्रवादी बरयता 1 अध्याय 15 वळ म्हणटा द डे ऑफ द लॉर्ड वील कम एज ए डिस्ट्रक्शन म्हणटा. एक चिंतनांतल्या घडये व्हडले संकश्ट ह्या लोकांचेर येतलो म्हणून बरयता. तशेंच जोएल प्रवादीच्या 2व्या अध्यायांत 1-2 ए डे ऑफ डार्कनेस अँड ग्लुमिनेस काळोखाचो दीस, अंधकाराचो दीस ह्या संवसाराक येतलो म्हणून जोएल प्रवादी जेजू क्रिस्त येवच्या जायते वर्सां पयलीं 400-500 वर्सां आदींच हें पुरां बरोवन घाल्लें आसा. मागीर प्रवादी ओबेदिया म्हणटा 1 अध्याय 15 वळ म्हणटा फॉर द डे ऑफ लॉर्ड इज नियर म्हणटा सरस्परचो दीस लागींच आसा म्हणून बरयता. आमोस प्रवादी बरयता 5 अध्याय 18 वळ हाय तुमकां सरस्पराच्या दिसाक राखून आसलेलो म्हणून तो बरयता. म्हळ्यार ही सर संगती आनी जायत्यो संगती आसात. हांवें थोडे मात्र तुमच्या मुखार दवरलां. हें कितें सकट बरयलां गी तें खंडीत घडतलें. कित्याक देवाचें उतर भुमी आकाश सरतलो
पूण म्हजी उतरां सरचीना म्हणटा देव. ताणें कितें उलयलांगी तें बरोवन घालांगी तें खंडीत घडतलेंच. एकेक आमी पळोवंक जाल्यार जेजूच सांगता मातेबाचे एवांजेल 24:19-22 म्हणटा त्या हा बिरमो त्या दिसांनी गर्भिण्यांची आनी पानो दितल्यांची. तुमची फळां पळोवन हिंवाळ्यांत वा साब्बातांत येना जावं म्हणून तुमी मागा. ते वळयतले व्हड संकश्ट संवसाराच्या आरंभातावन आज पर्यंत तसले कश्ट आयिल्ले नात आनी फुडें येवचे नात. आनी संकश्टाचे ते दीस उणें करूंक नातले जाल्यार नर मनीस वांचतो ना. पूण आपल्या विंचल्या पासून देव तो उणें करतलो म्हणून आदींच बरोवन घाला. कित्याक क्रिस्त विरोधीक 7 वर्सां दिलांत. त्या 7 वर्सांत 11चे 3.5 वर्सां कठीण संकटाचे दीस त्या क्रिस्त विरोधीचे उपद्र आसतले आनी देवाचो क्रोध थंय उपद्र म्हणल्यार देवाचो क्रोध येतलो. थंय 7 मरीचे उपद्र, 7 तुतुरेचे उपद्र आनी 7 आयदनाचे उपद्र म्हणून टोटली 21 उपद्र देव संवसाराक धाडटलो. आनी एका लोकां खातीर कित्याक देवाच्या एकल्याच पुताक कोणें वळखोनागी तांकां हर एकल्यांकी ते संकश्टाचे दीस येतले. देखून क्रिस्ताच्या येण्याक हांवें आनी तुवें हर एकल्यांनी कशें तयार जायचें हे प्रोग्राम तुमी पळयतात जाल्यार खंडीत जावन तुमचे मोती उगडतले. कित्याक पवित्र पुस्तकांचीच उतरां आमी खाण हांगासर उलयता. कित्याक एक तयार करूंक संवसाराक तयार करूंक एक ल्हानशे प्रयत्न. कित्याक आज तूं परिक्षा करता जाल्यार वय सरस्पराचो ताळो आयकाची जाल्यार तुमची काळजां दारूण करनाका म्हणटा पवित्र पुस्तक. देखून जायते जाण सांगतात 2000 वर्सां जालीं हे बरोवन अजुनूय घडोना आणकी घडता गी वय जाता गी म्हणून जायते जण आनी त्या विशयांत वय एक थंड जालात म्हणल्यार खंयच तयार ना तेंची. पूण पेद्रूचें 2रें पत्र 3 अध्याय म्हणटा 9वी वळ थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बासावणी पाळूंक गळाय करिना. पूण तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. तुमचे मदें कोणेय नाश जायना बगार समेस्तांनी आपल्या थंय परत जाय म्हूण ताची अपेक्षा. देव आपली बासावणी पाळूंक गळाय करिना. जर करता जाल्यार तुमचे लागीं तो दीग सोंसणीकाय घेता. कित्याक तुमचे मदें कोणेय नाश जावं नजो म्हणून देवाची योजन जावन आसा. तो आशेता कोणें नाश जावं नजो हर एकल्यांनी बचाव जायचे म्हणून. देखूनच सोडवणदार जावन जेजूकच ताणें ह्या संवसाराक धाडलां आनी सोडवण्याचें काम 2000 वर्सां आदींच ताणें तें कंप्लीट केलां. देखून आज तुका सुवार्थ आयकशी जाल्यार हेरांनी केल्ल्या बरी तुज्या मलगड्यांनी केल्ल्या बरी तुजीं काळजां दारूण करनाका. क्रिस्ताच्या शिकवण्याक तूं फाळ दिवन तुका तयार जावंक हो एक अवकाश आसा. देखून ह्या संवसारान आमी पळयता ह्या डिसेंबर म्हयनो आयलो म्हणटना सोडवणदार जल्मला म्हणून सगळ्यांनी कांतारां गायतात. सोडवणदार जल्मला वय जेजू क्रिस्त सोडवणदार जल्मलो. तो खंयचेय जात कुळ या खंयचेय धर्म स्थापन करूंक आयिल्लो न्हय. सगळ्या मनशा कुळाकच बचाव करूंक आयिल्लो. कित्याक जुवांवचो अध्याय 3 अध्याय 16वी वळ म्हणटा देवान संवसाराचो इतलोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक धाडलो ताचेर विस्वास दवरला कोणाचो नाश जावच्या ना जावच्या खातीर. देखून आज कोण ताचेर विस्वास धरून ताका सत मानता या पर्सनल सेवियर जावन ताका स्विकार करता की तांच्या हर एकल्यांची बचाव जाताली. पूण हांगा आमी एक सवाल आसा सोडवणदार जल्मला. पूण ATV प्रोग्राम पळोवच्या भावाक या भयण्याक हांव विचारतां तुका कसलो फायदो जाला. तुका कांय तरी बेनिफीट जालां गी. तुवें सोडवण जोडलां गी. तुजे थंय सोडवण आयलां गी. कित्याक त्या दिसा राती मध्यानाराच्या राती लुकाच्या अध्यायांत 2ऱ्या अध्यायांत आमी पळयता 8वी वळ त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावन आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करनासलेले. ते बळे कचपणे सरस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान तरतरले. ते दूत तांकां म्हणालो भियेनाकात पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक थारक जल्मला तोच क्रिस्त सोमी म्हणून 2000 वर्सां आदींच देवदूतानच हर एका मनशा कुळाक एक रचणार एक सोडवणदार एक तारक एक सेवियर जल्मला म्हणून स्वर्गांत हांव गाजयला. आज
कितल्या जाणांनी ती सोडवण आपणायला, कितले जाण तयार जाल्यात. सोडवण म्हणल्यार खंयची कसली सोडवण? सगळ्या मनशा कुळाचेर आदाम केल्लें सैमाचें पाताक म्हणटा आमी, सगळ्या मनशा कुळाचेर तें पाताक दजिल्लें. पूण एका मनशाच्या अपराधा वरवीं कशें तें पाताक आयिल्लें की एका नितीवंत मनशाच्या बलिदाना वरवीं सगळ्या मनशा कुळाचे अपराध पाताक धुवन काडला जेजू क्रिस्तान. वय तुवें आज तें स्विकार केलां गी, कित्याक त्या पातका निमती मरण आयलें, पिडा शिडा आयली. वय सर्गा राजाचें कनेक्शन चुकलें, देवा मदें आनी मनशा मदें कनेक्शन चुकलेलें. पूण जेजू आयलो, तें कनेक्शन ताणें रिबिल्ड केलां. आज आमकां सर्गार आज बसयलां. आपुणूच वाट म्हण सांगला. तो म्हणटा हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे वरवीं कोणी बापा लागीं वचूंक सखाना म्हणटा जेजूचें उतार. देखून बापा लागीं वचपाचें जाल्यार कित्याक एकच सर्ग आसता सगळ्या मनशा कुळाक, सगळ्या संवसाराचो सगळ्या जात धर्म खंयची कूळ जावन एकच सर्ग आसता, एकच देव आसता आनी त्या देवा लागीं वचूंक एकच वाट आसता, जेजू क्रिस्त मात्र. जर जेजू क्रिस्ता मुखांतर देवा लागीं वचूंक जायना आनी खंयचे वाट नात. देखून आमकां एक सोडवणदार जल्माला, आमकां सोर वाटेंतले भायर काडन आमकां एकच वाट आसला देवा लागीं वचूंक, ती जावन आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. देखून तो सोडवणदाराचे तुवें घेतला गी, स्विकार केला गी. ताच्या येण्याक तूं तयार जालाय गी. पळय सर संगती जायत्यो संगती आसात. हांव तुमकां थोड्यो सामाजीक घटना, थोड्यो बायबलाचीं उतरां आनी सर काण तुमकां वीज पिक्चरां दाखोवन हांव तुमकां ह्या कंप्लीट प्रोग्रामांत तुमकां तयार करता. कित्याक तुमी हे सगळे प्रोग्राम पळयचे जाल्यार कशी सोडवण मेळटा, कशी मेळटा, कशें आमी तयार जायचे, सोडवणदार कोणा खातीर आयिल्लो, सोडवण जोडचें म्हणल्यार कितें, सकट सांगती तुमी जाणा जायत. देखून आमी मुखार अशा जुवां प्रमाणे हांगा सुवार्थ्यांत जुवांच्या वांजेलांत 11वी अध्याय 2:25 आणि 26 म्हणटा. जेजू म्हणटा थंय लाजराच्या घरा, लाजर मरून 4 दीस जाल्ले. जेजू तिच्या घरा वतात, ताच्या घरा लागीं वता, ते पोंडा लागीं वता आनी म्हणटा, मारताक म्हणटा तूं सत मानशें जाल्यार देवाची महिमा पळयतले, महिमा देखतले म्हणटा. आनी म्हणटा ती म्हणटा वय स्वामी हांव तो निमाणे घडये तो जिवन जातलो म्हणटा. पूण जेजू त्या वेळार म्हणटा हांवच पुनर्जिवंतपणाने जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता तो सासणाक मरचो ना म्हणटा. वय जेजू म्हणटा हांवच पुनर्जिवंतपण. कोणाकी मरून परत्यान या ताणें सर्गाक वचाचें जाल्यार दुसरी वाट ना, हांवच म्हज्या मुखांत येजे. जो कोण म्हाका सत मानता तो मेला जाल्यार, म्हाका सत मानून तो मेला जाल्यार तो जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसून म्हाका सत मानता हांव येताना तो मरचो ना, पूण तो एक तेजे ट्रान्सफॉर्मेशन म्हणटा आमी, हय तो रुपांतर जावन म्हज्या सांगाता येतलो म्हणटा. देखून जेजून क्लियरली सांगला दुसरी वाट ना. हांवच कित्याक मेल्ला मदीं ह्या संवसारांत जल्माला पुनर्जीवन जावन तिसरे दिसा पुनर्जीवन जावन सर्गार चडून गेला. हांव मात्र दुसरें कोणी ना. देखून म्हाका मात्र सतमानजी म्हज्या मुखांतर मात्र साल्वास हांव म्हणून सोडवण म्हणून जेजून हांगा क्लियरली सांगला. हांगा आमी पळोवचें जाल्यार उगडापणा ग्रंथांत जायत्यो संगती बरोवन आसात. जेजूच्या दुसऱ्या येण्या वेळार कितें घडतलें, कशें तयार जायचें, कोणाक तो आपोवन व्हरतलो, ह्या कोण तयार जावना तो तांचेर कसले संकश्ट येतले, सगळ्यो संगती उगडापण ग्रंथ 1 सावन 22 म्हणसर कंप्लीट बरयलात. पूण स्टार्टिंगार 1 सावन 3 म्हणसर 7 सभे विशयान बरयलात आनी सर्गा राजाचें थंय उगडापण जुवांक दिल्ल्या विशयान बरयलां. पूण ह्या एक विशेश म्हणल्यार उगडापण ग्रंथ म्हण हाचें हेडलायन आसा, उगडापण ग्रंथ म्हण बरयला. पूण जायत्या लोकांक हांव चिंता थोड्यांक मात्र उगडापण ग्रंथ उगडापण जाला, तेजे अर्थ कळला, आनी सगळ्यांक कितें उगडापण ग्रंथ धांपूनच आसा. ते उगडापण जावना अजुनी. आमी एक प्रयत्न करना आसा हे सगळें उगडापण ग्रंथ हाचे सगळ्यो संगत, कित्याक ते मिस्तेरांनी बरोवन आसा. जायत्यांक वाचल्यार ते समजना, कित्याक ते एक गुढार्थ लिपी आसा तेंचो. देखून ते पुरा सगळे अर्थ आमी कोंकणींत पयल्या फावटी कोंकणींत हरयेकल्या आमच्या क्रिस्तांव लोकांक ते कळोवच्या खातीर आमी एक प्रयत्न उगडापण करचें एक प्रयत्न करना आसा. देखून कितें उगडापण जायचें म्हणून 2000 वर्सां जालीं बरोवन गेलां गी, तें अजुनी दांपोवन आसा, अजुनूय लिपोवन आसा. देखून हांगासर बरयलां गी उगडापण ग्रंथाच्या पयल्या अध्यायांत प्रस्तावनांत सांगता जेजू प्रस्तावनेन नामान जेजू क्रिस्ताक देवान केल्ल्या उगडापणाची वर्दी, म्हळ्यार सरस्पर देवान
जेजू क्रिस्ताक मुखार जावच्या विशयांत 11 दिसाक जावच्या विशयांत जेजू क्रिस्ताक देवान उगडापण केल्ल्याची वर्दी कितें बेगीनच घडोवंक आसा तें आपल्या सेवकांक दाखोवन दिवचे खातीर देवान ताका हें उगडापण केलें. कोणें? देवान मुखार जावचें आपल्या सेवकांक उगडापण करीचें म्हणून जेजू क्रिस्ताक ही वर्दी दिता. आपल्या दुताक पाठोवन थाणे जुवांक आपल्या सेवकाक हें कळीत केलें. जेजून एका दुताक पाठोवन जुवांक दर्शना मुखांतर जुवांवतना पात्मोस द्विपाचेर बंदी जावन आसलो आनी त्या वेळार जेजू ताका हें दर्शना मुखांतर ताका कळयता आनी आपणें देखलां ते सगळ्याक हें देवाचें उतार म्हणून आनी जेजू क्रिस्त हाका साक म्हणून जुवांव रुजवात दिता. कितें? आपणें देखलां त्या सगळ्याक जुवांवन कितें दर्शनान कितें देखलां गी त्या सगळ्याक देवाचें उतार म्हणून ताका जेजू क्रिस्त साक्ष म्हणून जुवांव रुजवात दिता. आनी तिसरी वळ म्हणटा ह्या प्रवादाची उतरां परगट करतलो भागी. ह्या उतरांक कान दिवन हातूंत बरयल्ले प्रमाणे चलतलीं भागी म्हणून बरयलां. असलें एक भागीदारपण बरयलां हांगा आसा. कोण ह्या प्रवादाची उतरां उगडापणाची उतरां परगट करता गी तो भागी आनी उतरांक कान दिवन त्या हातूंत बरयल्ले प्रमाणे चलतलीं भागी. म्हळ्यार एक भागीदारपणाक आमकां आपयलां. हें उगडापण ग्रंथ हरयेकल्यांनी आयकाचें वाचीचें समजा जाय आनी त्या भागीदारपणांत एकठांय जायचें म्हणून हांगासर बरयलां. कित्याक? निर्मळ काळ लागीं पावला. वय भावानो भयणीनो, निर्मळ काळ लागीं पावला. आदीं आमी पळयतना वय आणकी टायम आसा, वेळ आसा म्हणटलें. आतां संवसारांत जायत्यो घडिता ही सर संगती मुखार तुमकां कळयता. सर संगती आमकां जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक जायते लागीं आसात. देखून हरएकल्यांनी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जावंक आसा. त्या उद्देशान हे प्रोग्राम आमी कंटिन्यू करना आसा. हांगासर पवित्र पुस्तकांत बरयलां जेजू क्रिस्ताचें येणें बेगीनच आसा म्हणून. आतां आमी वाचलें. तें केदाळ येतलो, कसो येतलो, तो आयलो जाल्यार कशें जातलें, तूं तयार जालें गी. हांगा आमी कोणाकय विचारचें नाका. हांव पर्सनली हरएकल्यांक हे TV प्रोग्राम पळयताला हरएकल्यांक पर्सनली क्वेश्चन करता, तूं तयार जालां गी. आतांच आमी सांगतनाच जेजू क्रिस्त आयलो. कित्याक? ताणें सांगलां हांव सोरा बरी आतां म्हणटा. तो दीस आतां घडी बापा शिवाय पुताकी गोतना म्हूण सांगला. ती घडी केदाळ म्हूण कोणाकूच गोतना. तो केदाळ येता म्हूण गोतना पूण तो सोरा बरी येता म्हूण सांगला. ती घडी येतलोच. तर बरयलां जाल्यार तो 100% येतलो. दुसऱ्यांचे विशय सोडया, तूं तयार जालां गी. आज तुका हरएकल्याक हांव सवाल विचारता, तूं तयार जालां गी. संवसारांत पळयता जाल्यार अन्य लोक जायतो हारींनी वय पवित्र स्नान खाण घेवन जेजू क्रिस्ताच्या राजांत बळान येते आसा. पूण तूं तयार जालां गी. खाली क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्माल्यार पुरो गी. क्रिस्तांवाचें नांव आसल्यार पुरो गी. कितें हर एक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा. कशें आमी तयार जायचे, कित्याक तयार जायचे. जर तयार जावनासतना उरलो जाल्यार कसले संकश्ट ह्या संवसारांत येवचे आसात. देवाचो क्रोध येवचो आसा. हर एक संगती ह्या पवित्र पुस्तकांत म्हळ्यार उगडापण ग्रंथांत बरोवन आसा. देखून तें उगडापण जावना, तें धांपूनच आसा. कित्याक सैतान ह्या लोकांचे अधिपती जावन आसा. सैतान लोकांचे मती तो दाड्डे केलात, समजना आमच्याक तो तांकां कंट्रोल करनासा. एक खळो नजो म्हणग्यान. देखून आमी एक कोंकणींत आमी उरल्या भाशेनी तुमकां इंग्लीश, कन्नडा आनी जायते भाशेनी जायते जाण शिकोवणार उगडापण ग्रंथाचे. आनी तशेंच दानियल प्रवादीन ते सगळे संगती बरोवन आसात. दानियल की देव त्या काळार सादारण जेजू क्रिस्त येवच्या 450 वर्सां आदींच 500 वर्सां आदींच देव स्वप्ना मुखांतर दानियेलाक कळीत करता. मुखार कशें क्रिस्ताचें येणें आसतलें, 1000 वर्स क्रिस्ताचें राजवट आसतलें, क्रिस्ताचें गुपीत येणें आसतलें आनी त्या वेळार 7 वर्सां क्रिस्त विरोधी एंटी क्रायस्ट म्हणटा ताचें राज येतलें. त्या विशयान सकड स्वप्ना रुपार नेबुकदनेझर रायाक स्वप्न पडलें ताच्या विशयांत, मागीर दानियेलाक 2 स्वप्नां पडलीं ताच्या विशयांत. सगळ्या स्वप्नाचो अर्थ देवान आदींच जेजू क्रिस्त येवच्या 500 वर्सां आदींच देवान कळीत केलां. पूण जायत्यांक अजुनूय तें दंपन आसा. देखून आमचे कंप्लीट स्टडी जावन आसा दानियल आनी उगडापण. अशेंच संवसारांत जावन आसा. चोर घडिता आमी तें पिक्चर तुमकां दाखोवन घेवन आनी तुमकां शिकोवन दितलो. कित्याक उद्देश इतलोच, क्रिस्मसाक तयारी करा, क्रिस्मस समारंभा. कित्याक संवसाराचें व्हडलें फेस्त तें एकच क्रिस्मस जावन आसा. हर एक लोक जेजू क्रिस्ताचे जल्माचे तो दीस संभ्रमता.
पूण जल्माचो दीस संभ्रांता वय क्रिस्त येतलो ताच्या येण्याक वय आमी कसले तयार करूंक आसा कित्याक संभ्रम मागीर सर्गार आदारांत आसतलो त्या संभ्रमाक तूं तयार जाला गी संवसाराच्या संभ्रम जायते आसतले लोक खातलो पियेतलो वय त्या दिसा पर्यंत कशें बुर्तुगल येयलो गी बुर्तुगल येवच्या घडये म्हणसरी हर एक लोक खातलो पियेतलो आनी गमातां मारतलो काजारां करून घेतलो काजारां करून दितलो तशेंच मनशा पुताचे येण्या वेळारी घडतलें म्हणून पवित्र पुस्तक म्हणटा कित्याक त्या संथार आमी पावल्या त्या घडयेर आमी पावल्या देखून आमी हर एकल्यांनी तयार जावंक आसा क्रिस्ताच्या येण्याक तयार आहे हांव मुखल्या एपिसोडांत हे सर सांगती वय कितें खंय सगट कितें सगट बरयलां तें सर सांगती हर एक तुमकां ते तुमकां तुमच्या मनाक ह्या कोंकणी भाशेंत तुमकां तें स्पश्ट कळच्या रितीन हांव तुमकां सुडाळ्यान तें विवरण दितलो देखून हर एकल्यान तयार जायचे आनी तें कंप्लीट फर्स्ट तान लास्ट म्हणसर हर एक एपिसोड तुमी पळोवन ते तुमी तयार जावंक हांव तुमकां उलो दितां देखून आयच्या दिसा हांव अखेर करतां कित्याक फाल्यांच्या नेक्स्ट एपिसोडांत हांव तुमकां नेक्स्ट दाखयतलो खंयचें म्हणल्यार थंय जेजू क्रिस्तचे येण्या विशयांत पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तो कसो येतलो कित्याक येतलो तें सर सांगती आमी नेक्स्ट एपिसोडांत पळया ओके थँक्यू